दिवचलचो कारापूर सरवण पंचायत वाठार कोयराच्या समस्येक तोंड दिता। वाठादेव रस्त्याच्या कुशीक रोलिंग मिला लागसर लोक कोयर हाडून उडयतात। ताका लागून लागसरच्या वाठारांत रावपी लोकांक भलायकेची समस्या निर्माण जाव येता। पंचायतीन हाचेर नियंत्रण दवरपाक पावलां मारपाक जाय, थळावे मागतात। थळाव्यांनी पंचायतीन जायत्यो कागाळी दिल्यात। हाचे आदी थळाव्यांनी पंचायती सयत वाठार नितळ केल्लो, पूण लोकांक अजून अक्कल येना। या रस्त्यार येरादारी चालूच असता। रातच्या वेळार लोक ह्या वाठारांत स्ट्रीट लायट घालची म्हण मागतात। ह्या कोयराक लागून थळाव्यांक जिवाचो धोको निर्माण जाव येता। हो कोयर दुयेंसांक निमंत्रण दिता, थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। हांगा परत एकदा येयला वाटेदेव रोलिंग मिला कडेन। लास्ट टायम आमी तुमी पळयता आसतले हांगा आमी कोयर हो सगळो साफ केल्लो हांगातलो, आनी सगळे म्युनिसिपालिटीन आमकां हेल्प केल्ली, रियाज बेगान हेल्प केल्लो। JCB हाडून आमी स्वता भरून ट्रकान हांगाच्यान कचरो साफ केल्लो। तसो आतां जर तुमी पळयत जाल्यार तेज्यान डबल कचरो जाल्लो। आमी लोकांक बी रिक्वेस्ट केल्ली आनी आमचे पंचायतीक बी रिक्वेस्ट केल्ली की मातशें तुमी जाता तितले बेगीन हेजें कितें तरी एक सोल्युशन काडा म्हणून, कित्याक पावस लागीं पावतलो। पावसाचे पयलीं आमी हें साफ केल्लें। आतां पावसान तुमी पळया हांगा आनी कितलो कचरो जाला तो, आनी हितून लोकांक डेंगू जावंक शकता, मलेरिया जावंक शकता। आनी हांगाच्यान ल्हान ल्हान भुरगे स्कुलाचे वयता तेन्ना बी सांगिल्लें हांवें, तांकां कितें जालें, तांकां बिमारी जाली जाल्यार कोण तेंचो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो। ताका लागून आमी आनी हांगा लायट ना, काळाक पडटा। रातच्या टायमाक हांगा येवन लोक उडोवन वयता। आमी इतली मेहनत करून आमकां आयज दुख्ख दिसता की इतली मेहनत करून आमी आमच्या हातीन ह्यो कचरो भरून गाडयेन घालून व्हेल्लो, तरी ते लोक हांगा येवन कचरो परत तसोच उडयता। तांकां मात तरी हें दिसूंक जाय की बाबा आमी कोणें तरी अशें काम केलां, बरें काम केलां जाल्यार तेंचे कामाचे वयर हाडून तुमी परत असो कचरो उडयता म्हणून मातशें तरी तुमकां एक रिस्पेक्ट आसूंक जाय। तुमी बरे बरे लोक हांगाच्यान येता वयता, तुमी हांगा जर अशें कचरो उडयलो आमकां कांय हांगा प्रॉब्लम ना, आमी तेवटेन रावता। पण हांगाच्यान जे लोक येता वयता वाटेदेवचे तुमचेच लोक, आनी तुमचेच भुरगे हांगाच्यान येवता वयता, आनी तुमी हांगा जर हाडून उडयले फाल्यां तुमचेच भुरग्यांक डेंगू जाले, मलेरिया कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी? तुमी घेतले जाल्यार तुमी घ्या, नाल्यार रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की कचरो हांगा उडोवपाचो प्लीज बंद करा। आनी पंचायतीक बी सांगूंक पळयता की तुमी कितें तरी नाल्यार हांगा एक कचऱ्याचो डबो तरी हाडून दवरा, कितें तरी दवरा। आमी कंप्लेंट दितले पंचायतीन आनी एकदां। आनी तशेंच हांगा लायट बी तुमी लायट ना, काळोख पडटा हांगा, तेची तांकां आनी एडवांटेज मेळटा की काळखान येता आतां गाडयेनसून उडयता आनी वयता। कोयर पळय इतको हांगा कुसलो जाता, आतां चलपाक मेळना। आतां कोण लोक चलता, भुरगे वयता इस्कॉलच्यान, इतके घाणी मारता कोण हांगा, आनी सेंटरच्यान वयता मागीर भुरगे हांगाच्यान, आनी गाडी बी हांगा खूब रोड कंजेस्टेड आसा म्हणून आनी सगळो हांगा कोयर लागीं जाला सगळो एकटो। आनी तुमी पळोवंक शकता लोक सगळे वाटेर पावला तो कोयर आपलो। कुत्रे गोरवां बी कितें, आनी हांगा कुत्रे आनी रोडार हाडून जाय, आनी गोरवां हीच प्लास्टीक खाता, आनी रातचे हांगा गोरवांय बसता, आनी इतके लायट हांगा नासल्या कारण इतके गोरवां हांगा बसता, हांगा एक्सिडंट जाता एवरी टायम। हांगा रातचे प्रॉब्लेम जाल्ले आसता कितके फावटी। आमी कितके जाणां हांगा उकळला पडलेले भुरग्यांक बी हांगा रातचे। मातशें हांव पंचायतीक रिक्वेस्ट आहा हांगा लायटीक मातशें घालपाचें आनी एक कॅमेरा मातशें एक अरेंजमेंट करपाचो। सरपंचा कडेन आमचें एक रिक्वेस्ट आहा की मातशें लायटीचें आनी हांगा कचऱ्याचें कितें तरी करपाचें आसा म्हणून। आतां आमची गाडी घातला, पंचायती आमची गाडी घातला म्हटल्यार कितें हांगा लोक तरी लोक आमचे आयकना, हांगा कोयर हाडून उडयता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।